Mr. Rahul Mamre, the convener of Goa Aam Aadmi Party, a strong and esteemed personality who has been a true instrument of the organization. I welcome you, sir. Requesting Mr. Aaron Fernandez to kindly present him with a bouquet of flowers. Thank you, Aaron. It is a great honor for me to now introduce Mr. Manuel Cardozo, an esteemed personality and Calangute Assembly in charge. I welcome you, sir. Requesting Ms. Felicia to kindly present him with a bouquet of flowers. Thank you, Ms. Felicia. It is a pleasure for me to now introduce with immense pleasure Thank you, Doctor. I would now like to introduce you to the leader of Aam Aadmi Party for the Calangute constituency, ex-deputy Sarpanch and current Prime Minister Lawrence, to kindly present him with a bouquet of flowers. Thank you, Mr. Lawrence. I would now एक खुशाल बरी सांज आवडेता खऱ्यांनीच एक खुशालकाय दिसता की आयज आमी कालांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचे ऑफिस उगडलेले. देर इज वन ऑफ द फर्स्ट ऑफिस इन नॉर्थ गोवा अंडर द लीडरशिप ऑफ आवर कन्वेनर राहुल मामरे, सुदेश, संदीप and Godwin Fernandez. अशी एक उमेद आसा आमकां कालांगूटकारांक की आमी सदांच जाणाव की जे गोंयांत जाता, जे कालांगूटांत जाता, ताचेर आमी कितें तरी एक बदलाव हाडपा सारको जे तुमी सगळ्या लोकांनी एक निचेव केल्लो आसा. हो तुमचो निचेव सफल जातलो, सक्सेस जातलो आणि ह्या फुडे ही जी कालांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी जी आसा तातूंत तुमी आम आदमी पार्टीक जैती होऊन करतले म्हूण हांव समजता आनी इतल्यान म्हाजी दोन उतरां हांव सोंपयता आनी मागता आमचो कन्वेनर बाब राहुल मामरे हाका दोन उतरां सांगपाक. मंचाचेर बसलेले आमचे कालांगूटचे फुडारी मॅन्युएल फर्नांडीस, गॉडविन, तशेंच असेंब्ली इंचार्ज संदीप पेडणेकर आणि धडाडीचो युवा नेता म्हणटा तो आणि तुमचो सगळ्यांचो लाडको आणि कालांगूटचो पंच मेंबर बाब सुदेश कालांगूटकार, मोठे ताळे दोनी. हांगा तुम्ही जमिल्ले सगळे सुदेशचे वेलविशर, आम आदमी पार्टीचे बरे मागपी आणि जमिल्ले सगळे कालांगूट, कानोळे, पर्रा म्हणा हाजे पर्रा सगळे नागरीक हांगा जमिल्ले. तुमकां पळोवन खूब खोस भागता. आमचे आनी एक पार्टी ऑफिस ओपन जाता. आमी प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी एक ऑफिस ओपन करत आसा. फाटल्या विकान कुंकळे केली, आतांय ऑफिसां ओपन जातली. वता थंय बरो प्रतिसाद मेळटा, बरो रिस्पॉन्स आसता. लोकांक फुडें गेलो सांगता, लोक म्हणटा एक चान्स तुमकां दिवपा जाय, खंय तरी बदल हाडपा जाय. काल दिल्लीचे मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल गेले, 2 दीस आसले हांगा. तांच्या बरोबर 70 गेलो काल. 70 एकदम रिमोट गांव, मावशी आणि पाये गांवांत गेलो. सीएमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी प्रमोद सावंतचे कॉन्स्टिट्युएन्सीक आमी गेल्ले फाल फिरपाक. लोकांचे हाल पळोवन सारखे वायट दिसले. सुदेशो आसलो काय बरोबर आमच्या. थंय लोकांचे कळमेल्ले ट्रक अशे भायर उबे जाल्या. लाखांनी इन्व्हेस्टमेंट केल्ल्या ट्रकान. मायनिंग चलतली आशा दवरिल्ली. जेन्ना 2012 बीजेपीक हाडिल्ले तेन्ना लोकांक सांगिल्ले गोंयच्या लोकांक मायनिंग सुरू करतले. जे मायनिंग इलिगल काँग्रेस सरकारान
त्या खातीर बीजेपीन बंद केल्लें आनी बीजेपीनूच सांगिल्लें सुरू करतलें म्हणून. आतां 10 वर्सां जालीं मायनींग हें बंद आसा. ते लोकांचे त्रास पळोवन जाले. आमी काल ते घोशणा केली. अरविंद केजरीवालान सांगलें की 6 म्हयन्यां भितर सरकार फॉर्म जालें की मायनींग सुरू करतलें म्हणून. करपाक सगळें सोंपें आसा, फक्त इच्छा शक्ती जाय. पयलीं आमी गॅरंटी दिली विजेची, प्रत्येक घराक 300 युनिट वीज फुकट म्हणून. आमी सांगल्या बरोबर बीजेपीक जागे जाले. हांगाचो तुमचो एमएलए सध्या आसा सदांच बोवाळ घालता, सदांच बोबो मारता. ताणें केन्ना प्रमोद सावंताक आनी ताच्या वांगडी मंत्र्याक विचारना. जे कॅबिनेट डिस्कशन आसा ताणें विचारपाक जाय आसलें. आम आदमी सांगता वीज फुकट दिता म्हणून, जॉब दिता म्हणून. बीजेपी सरकाराक कित्याक दिवंक मेळना? सारकें बाकी न्हय त्यो गजाली करता तो, जाय त्यो गजाली भायर करता, हें करुया तें करुया करता. पण लोकांक बेसीक सुविधा जाय, उदकाच्यो म्हण, विजेच्यो, जॉबाच्यो. ताच्या खातीर कलंगूटचो एमएलए जावं, खंयचो एमएलए गोंयचो घे, केन्नाच इश्यू रेज करूं ना. फक्त प्लॅनां पास करप, आपली बॉल्सां भरप, इतलेंच आनी 10 वर्सां केल्या. आतां खंय तरी वेळ येयला तो बदल हाडपाचो, खंय तरी चेंज करपाचो. आनी चेंज कित्या खातीर? तुमी हांगा सगळे जमिल्ले आम आदमी खातीर. आमी जमले ते सगळे आम आदमी. आतां वेळ येयल्लो आसा आम आदमी फुडें धरपाचो. दिल्लीचे लोक कितले शाणे ते पळया. हांव कितें गोंयकार कमी म्हणना, गोंयकारूय तितलेच शाणे. पण खंय तरी बीजेपी काँग्रेस लोकां भितर फूट घालता. आमी एकजूट रावया, एक चान्स दिया फक्त आम आदमी पार्टीक. चान्स कित्याक काय म्हणल्यार जे सांगता ते करतले. आमी पळय मुद्दाम पळया तुमी, विजेची घोशणा केली. प्रमोद सावंत म्हणपाक लागलो आपूण उदक फुकट दिता. आमी सांगता ते करता. करपाची इच्छा आसल्यार पयलीं करूं येताली हांकां. मागीर आमी दुसरी घोशणा केली कितें, जॉब दिता म्हणून. प्रत्येक घराक एक जॉब. जॉब दिये पर्यंत त्या घराक समजा दिवंक वेळ काडलो, वेळ लागलो, कसली कारणां आयली, त्या घराक 3000 रुपया म्हयन्याक. आनी कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा, खूब जाण टुरिजमान आसले. खुबशीं हॉटेलां बंद जालीं कोवीड लागून. आतां तितले फूल नेटान ना. सो खूब जाण जे टॅक्सीकार भाव म्हणा, जे हॉटेलांत काम करताले, तांच्यो नोकऱ्यो गेल्या, तांकां म्हयन्याक 5000 रुपया मेळटले जॉब परत मेळ्ळे पर्यंत. आमी हे घोशणा करतकच प्रमोद सावंत परत जागो जालो. मागीर म्हणपाक लागलो आपूण 10,000 नोकऱ्यो दिता. ताका विचारपाक जाय, जी सरकार आतां 5 वर्सां जालीं, ताज्या पयलीं बीजेपीचें आसलें. सो 10 वर्सां तुमी 10,000 कित्याक 1000 नोकऱ्यो दिवंक पावले ना? सारकें 1000 नोकऱ्यो तुमकां दिवंक नासले ना. आतां इलेक्शन 3 म्हयन्या पयलीं तुमी 10,000 नोकऱ्यो किंवा कशें चिंतता काय? लोकूय आतां शिटूक आसा. ह्यो 2 गॅरंटी आमच्यो जाल्यो. खंय प्रमोद सावंत सेम कॉपी करपाक लागलो. तिसरी गॅरंटी कितें सांगली? जे आमचे जाणटे सिनियर सिटीजन म्हणा, तांचे भितर खंय तरी इच्छा आसता. आमी सगळे स्पिरिच्युअल मायंडेड, देवाक मानपी मनीस. खंय ना खंय खंयचोय धर्माचो आसूं, हिंदू जावं, म्हजो क्रिस्तांव भाव आसूं, मुसलमान आसूं, ताजे प्लेस ऑफ वर्शीप आसता पळय. आतां एक अयोध्याक हिंदू खातीर एक फिलॉसॉफी स्पिरिच्युअल डेस्टिनेशन. गोंयचे आमचे कॅथलीक ते सदांच वेलंकनी वचून सोदता. मुस्लीम भाव म्हणजे अजमेर शरीफ आसा पळय ते वचून सोदता. पण खूब जाणांक परवडना. ते मागीर कितें करता, एमएलएच्या दारान चल्ले. एमएलए म्हणटा तुमकां बसीन घालूंक व्हरता. पण आमकां तें नाका. एमएलएच्या दारान कित्याक? तुमी जर सगळे टॅक्स भरता, तुज्या हक्कान वचपाचें. गोंयकारांक आमकां लाचार करपाचें ना. हाज्या पयलीं तें आयलां, प्रत्येकाच्या एमएलएच्या दारान वच, ताजे फेवर घे, हें आमकां बंद करपाक जाय. आमी अरेंज करतले ते कशें? जे जाणटे आसा, आमचे आई बाबा आसा, ताजे बरें एकटो कंपनी आसतलो, कोण जाणटे बरें भुरगो आसतलो, चेडूं आसतलें, एसी ट्रेनीन ताका व्हरतले, एसी हॉटेलान ताची सोय करतले. ताजे सगळे देवदर्शन जालें की हाडून परत घरा कडेन ताका पावयतले, दारान पावयतले. हे बी सगळें फुकट, कसलोच खर्च ना. बरी आहा स्कीम ही. हे करपाचो वील पॉवर जाय. हे करतकच प्रमोद सावंतान कितें सांगलें तें पळया. प्रमोद सावंत म्हणपाक आपुणूय करता. आपूण लोकांक बसीन बसयतलो, गोंयचे टेम्पल दाखयता, गोंयची चर्च दाखयता, गोंयचे मॉस्क दाखयता. ते गोंयचे दाखोवपाक आमकां प्रमोद सावंत जाय.
हा आमी उरूंक शकता. आमचे शेजारी वतले, आमचे घरचे रिलेटीव वतले, प्रमोद सावंत आमकां नाका, त्या खातीर ताका आमी खुर्चेर बसोवना त्या. आमी लोकांक म्हणटा आमचो हिंदू भाव आसा ताका अयोध्याक व्हरतले, कोणाक शिर्डी वतना दिसता ताका शिर्डी व्हरतले, कॅथलीक भाव भयणां कोण आसा जाणटी मनीस आसा तांकां वेलंकनी व्हरतले. सारकी मगे स्कीम मा ही वेलंकनी वतली मगे तूं, आमी वेलंकनी व्हरतले. हांगा कोणाच्या एमएलएच्या दारार वचपाचें ना. तूं टॅक्स भरता तुका हक्कान आमी सरकार वतले. हो बदल हाडपाक फक्त एक चान्स आम आदमी पार्टीक तुमी दिवपा जाय. हांगा तो तुमचो फुडारी आसता आम आदमीचो, अजून कॅन्डिडेट डिक्लेअर जावना, पण तुम्ही सगळे जाण आम आदमीचो कॅन्डिडेट कोण आसता त्या फाटल्यान एकजूट रावपा जाय. रावतले? एकजूट रावपा जाय. ताका जिखोवन हाडूंकूच जाय. आनी कोण बोबो मारता ताका घरा बसोवपाचो, बोबो मारता ताका घरा बसप, काम करपी ताका निवडून हाडपाचो. जातलें? आमी हे ठोरून निश्चय करपा जाय. कोण काम करतलो, धडाडीचें काम करतलो, तुमचे सगळे सर्वीस करतलो, ताका निवडून हाडपा जाय. आता हो वेळ आसा गोंय बदलपाचो, कालांगूट बदलपाचो. आनी म्हाका खात्री आसा तुमी हांगा पळोवन हो कालांगूटचो बदल, बार्देसचो बदल, हांगाचो एमएलए कालांगूट सोडून बार्देस फिरता. काल एकटो म्हाका शिवोलचो म्हणपाक लागलो, अरे आमकां घाम फुटला शिवोले, कालांगूटची जी वाट लायल्या पळय ती शिवोले वाट लावन फुडें सरला म्हणून. तुमी आयकलां आसतलें. आमकां ती वाट लायिल्ली नाका, बार्देसान नाका, कालांगूटची वाट लायल्या, थंयच ताजी सोंपोवया. बार्देस सांबाळपाक आमी समर्थ आसा. शिवोलचे लोक केपेबल आसा, म्हापशेकार केपेबल आसा, हळदोणकार केपेबल आसा. तेन्ना कालांगूट तुमी फुडें सरा आनी हो बदल घडोवया. तुमच्या वांगडा सुदेश आसा, मॅन्युअल आसा, गॉडविन आसा, तुमी सगळे जाण आसा. ही पार्टी आमच्या सगळ्यांची. सो नेटान फुडें रावया आनी कालांगूटान हो बदल पयलीं हाडुया. इतल्यान म्हजी 2 शब्दां सोंपयता आनी एकूच याद जाली, एकूच मिनीट घेता. जेन्ना आमी फुकट दिता म्हणटा पळय, आमी लायट फुकट दिता म्हणटा, जॉबाक पयशे, पिलग्रिमेज फुकट करता. तुमकां खूब जाण विचारता रे फुकट फुकट कितें काय म्हणटले. तांकां एकूच सांगपाचें, जो एमएलए आसता पळय तुमी सगळे जाण टॅक्स भरता. एमएलए जो आसता ताका सगळें फुकट मेळटा, ताका लायट फुकट, जाणा न्ही तुमी. जो एमएलए ताका लायट फुकट, उदक फुकट, पेट्रोल 100 पावला ताका हजारांनी पेट्रोल फुकट मेळटा, टेलिफोनचे बिल फुकट ताका, गाडयेचो खर्च फुकट, सगळें फुकट ताका. फारीक कोण करता? आमीच फारीक करता ताका. तेन्ना आम आदमी पार्टी तुमकां सगळ्यांक जर फुकट दिता कितें चूक करता? कांयच ना. आमी एमएलएचे बिलां कित्याक फारीक करपाची, उदकाची, लायटीची, पेट्रोलाची? आम आदमी म्हणटा एकूच, जो तुमी टॅक्स भरता आम आदमी सरकार तुमकां हे फुकट पावयतले. एमएलए फुकट नाका, एमएलएक न्ही, तुमकां मेळपा जाय फुकट. आतां हक्कान तुमकां मेळपा जाय, कोणाच्या दारान वचनासतना मेळपा जाय. तुमच्या हक्काचें आमी तुमकां परत दिवपाक फुडें सरल्या. आनी म्हाका खात्री आसा तुमी सपोर्ट करतले आनी हो बदल हाडटले. थँक्यू. I'd like to hand over the floor to Mr. Sudesh Maikar. सगळ्यांक बरी सांज आवडटा. जो आम आदमीचो कॉन्स्टिट्युएन्सी इन्चार्ज बाब मानेल, गॉडविन, सालिगांवचो लिडर आमचो संदीप बाब, म्हाका दिसता बदल ऑलरेडी येयलो. गोंयाक बदल जाय आनी कोळंगुटेकूय बदल जाय. तितून चड टायम घेयना. तुमी खूब वगत बसून रावले. गेली जाली 4.5 वर्सां आमी काम करीत आसा. भाड्या पुरतें न्हू पूण कोळंगुटे पुरतें काम केलें आनी हें सगळ्या कोळंगुटच्या लोकांक खबर आहा. आतां सगळ्यांनी मेळोन, मानेल बाब, गॉडविन आमचो आनी तुमी सगळे, आमी सगळ्यांनी मेळोन कॉन्स्टिट्युएन्सी खातीर काम करुया. ज्यो कितें गरजेच्यो वस्तू आहा तेजेरूच काम करुया. न्हय तरी ती बेश्टी कसली नाका जाल्ली पॉलिटिक्साचेर ती तांकां करुनी. आमी आम आदमी खातीर काम करुया. पक्षय आम आदमी आनी जो आमचो आम आदमी लोक आहा, जो बारीक सादारण सर्वसामान्य लोक, तो तांकां चड पॉलिटिक्स नाका. उदीक, लायट आनी बरे रस्ते मेळ्ळ्या पुरो. तितून जे कितें चल्लां पळय सद्या गोंयचें पॉलिटिक्स तें तेंच्या स्वताच्या फायद्याचें पॉलिटिक्स. जशें लोकांनी आम आदमीक 10 वर्सां दिल्ली, रिकॉर्ड तोड 67, दुसरे फावटी 63 सीट दिल्ली आउट ऑफ 70. हे फावटी इतलेंच मागता की आम आदमीक फक्त 5 वर्सां दिया. त्या 5 वर्सां आमी इतलें काम करून दाखयतलें की फुडल्या 25 वर्सां
तुमकां दुसरे पावटी दिसचोच ना कित्याक वी वील परफॉर्म. अरविंद केजरीवाल जी काल आमकां मेळ्ळो, डावन टू अर्थ पर्सन. अशें ना की अशें दिसोकूच ना की तो मुख्यमंत्री. आमच्या मनान एक खंय तरी एक परसेप्शन आसा मुख्यमंत्री म्हणल्यार कोण तरी व्हडलो ऑफिसर कहो. पूण ना, जेन्ना आमी अरविंद केजरीवालाक काल मेळ्ळे आनी जशें तेजी वागणूक आसा अशें दिसलें की ना तो आमच्या भशेनूच सर्वसाधारण मनीस कसो. तशेंच काम करूंक जाय आनी तशेंच जर काम केलें जाल्यार गोंयां भरपूर फुडें पावंक शकता. आनी गोंयां फुडें पावतना कळंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी जी आसा ती फुडें पावतली. चड टायम घेयना. मागता सगळ्यां कडेन इलेक्शन जवळपास एक 2-3 म्हयन्यांनी आसा. सगळ्यांनी निश्चय करचो पडटलो. जर तर घरान आपल्या घरान उदरगत जावंक जाय जाल्यार आम आदमी पक्षाकूच वोट मारून फुडलें इलेक्शन आनी तेच्या फुडें जे आमी कितें करतले पळय, हांव फक्त इतलें सांगूंक सोदतां, वी वील परफॉर्म. आनी जर तर परफॉर्म जायना जाल्यार वी वील पॅरीस. इट्स सिंपल. पॉलिटिक्स करून वोट करपाचें ना, परफॉर्मन्स काम करून वोट घेवपाचो आमकां. देव बरें करूं. आमच्या सगळ्या ऑफिस बेरर बाब सुरेश बद्दल सांगले. आमी आनीक काय सांगपाची गरज ना. तुमी देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. Thank you, sir. Thanking everybody who came today and graced our inauguration with your presence. Requesting everybody to kindly stay back for the refreshments. Thank you and